प्रेशराचेर कोण भोव करपाक शकना. हांव कितें उलोवपाचें तें उलयलां. हांव प्रेशराचेर हें जावपी मनीस न्ही. यूएस इज कनेक्टेड विथ सर्वे, कनेक्टेड विथ म्हजें घर, कनेक्टेड विथ अदर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मॅटर्स which we have tried to resolve. हेल्थाचे एक दोन इन्सिडेंट जाले. एक मालभटांक जालो, कोण तरी येवन भितर आयलो ड्रायव्हर काय कोण तरी आनी ताणें कपडे काडले. ते थंय लेडी स्टाफ आसा, सो तांचें एक एप्रिहेन्शन आसा की अशें जावपाक जायना. वीच इज सामकें करेक्ट. त्या लागून पुलिसाकय आपयल्ले आनी SDMकय आपयलो आनी तांकां थंय आतां एक केलां की थंय आमी एक मालभटांक फूट ब्रिजाच्या आयल्यान बूथ घालतात. ह्या 2 दिसां बूथ चालू जातलो. तांचे कडेन तांचो जो पळय वेलनेस सेंटर आसा तातूंत भितर कॅमेरा बसयले, मोतीरी कॅमेरा बसयले. दोन फातोर्डा आसा कदंबाचेर आनी तातूंतय भितर कॅमेरा बसय म्हणून सांगल्या म्युन्सिपाल्टी चारी कडेन. आनी पुलिसांक सांगलां की तूं विजीट कर ते चारी युनीट, तांचे कडेन उलय आनी थंय मातशें लक्ष दिवपा लाय. आतां फॉर एग्जांपल मोतीर आमचो थंय हो आसा आवटपोस्ट आसा सामकें तेकूनच तेंच्या पुलिसांक सांगलां थंय मातशें वॉच कर. आनी मालभटांक आतां एक पुलीस सद्या तांकां सांगलां जाय जाल्यार तो रावंड मारता ताका थंय मातसो राव म्हणटा. अशें कितें जालें थंय कलेक्टरा कडेन तशेंच सांगलां. ते दोगी जाण PI आज सांजचे जाल्यार फाल्यां वचून चारी हांकां विजीट करतले दोतोरा बरोबर. आनी समज कितें करपाक जाय सेक्युरिटी खातीर दे वील टेक एक्शन. ना थंय स्क्रॅप यार्ड आसा तो रोड हांवें लीप कर म्हणून सांगलो. खंय विक्टर आपोलोचें हॉस्पिटल आहा पळय, विक्टराचें हॉस्पिटल आहा पळय, थंय ते कोण न्हिदतात थंय मातशें ते एक स्क्रॅप यार्ड आसा. ताका लागून ते कोण येतात थंय तांकां म्हणना थंय मातशी एरिया फूल लीप कर. स्क्रॅप यार्डाचो ओनर आतां कांयच सांगना ते बाबा थंय घाण करपाक दिना. त्या कुकड्याचे तांचे वेगळे वेगळे कितें प्रॉब्लेम आसतात. ते कनेक्टेड वीथ सालसेत, कनेक्टेड वीथ ISLR, कनेक्टेड वीथ कन्वर्जन सनद कितें असलें आसल्यार दे कम हियर. डिले जालें जाल्यार हांगा येता. आय ट्राय टू एक्सपेडाइट एंड गेट द थिंग्स डन. केला तांचे रोड केलो. रोडाचो डिमांड आशिल्लो तांचो, रोडाचो केलो. पार्किंगाचो तांचो डिमांड नाशिल्लो. तांणी कोण ते म्हणटाले की कोण तरी प्रायवेट हॉटेलाक दिला. प्रायवेट हॉटेला कडेन हांव उलयलो. तांणी सांगलें म्हाका की आमकां गरज ना तांची. इतल्यान तांणी त्या वयल्यान पयशे भरता तांकां. ते कॅन यूज इट. वी आर नॉट हे कॉन्ट्रॅक्ट कॅन्सल करप. हांवें तांकां कळयल्लें तांकां फिशरीसाक की तांचो कॉन्ट्रॅक्ट कॅन्सल करपाचो. दे आर नॉट इंट्रस्टेड. ते म्हणटा तांचे कडेन हें करून आमकां नाका न्ही अशें. रिटेनिंग वॉल आसा तेंच्या फिशरमॅनांचो कितें इश्यू आसलो तें कितें जालें? बेतूल फिशरमॅनाचो एक आसा की फ्लोटींग जेटी घालचे म्हणून. दॅट वी हॅव ऑलरेडी आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स बी वचून पळोवन आयला आनी दे हॅव आयडेंटिफायड द लोकेशन्स बी तशें. रिटेनिंग वॉलाचें कितें जालें? रिटेनिंग वॉलाचें अजून तरी कांय हें डिसिजन घेवना. पळयलो म्हणून सांगलां. आमी बांदपाचें आसलें जाल्यार वी वील कशें. भरपूर चल्ले मोठ्या प्रमाणात गोल फायट जातात तुमच्या नावाचे. आमकां काय खबर आसना ती गिऱ्यो कोण घालतात. ताका भितर घालता आसलें काय जालें. कामत बाब आज तुमचे बरोबर आमदार एक आमदार आसा सालसेटीचो पयलीं फावटी खेपेक तुमचे बरोबर कितें आमदाराचे बी इश्यूज आसले और आमदार लोकांचे इश्यूज घेवन येयलो. हांव सगळ्या पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल PW मिनिस्टराचे कित्याक आपलो टायम काडून ते लोकांचे ग्रिवन्सीस आयकता. आनी हांवें पळयलें की म्हाज्या नावेली मतदारसंघात खुबशे प्रॉब्लेम्स आसलेले आनी म्हाका खूब बरें दिसता की सरान ऑन द स्पॉट कन्सर्न ऑफिसरांक सांगून ते सॉल्व करपाक लायल्या. म्हजे घरा जे आसतले पंचायतीचे प्रॉब्लेम आसतले आनी खरेंच हांगासर लोकांक सगळ्या समाजाचे हांवें पळयलें आतां सगळे धर्माचे लोक हांगा लोकांक सराक मेळ्ळे आनी सगळ्यांक सरान ऑन द स्पॉट तांकां कन्सर्न ऑफिसरांक इन्स्ट्रक्शन दिलां. आनी म्हाका दिसता आमचे BJP सरकार सगळ्या लोकांचो सरकार हो आसा आनी लोकांक जाता तितले न्याय मेळपाचो प्रयत्न करता आनी आमचो मंत्री मुद्दम येवन आपलो टायम काडून मंगळारा बसता. सो लोकांनी ताजो फायदो घेवचो अशें म्हणटा. तुमकां दिसता आनीकूय हेर आमदारांनूय बीन येवन कन्सर्न लोकांचे थोड्यांचे सरा कडेन फोन मारून प्रश्न सॉल्व जाता. सो आमच्या लोकांक सरांक मेळपा आसलेले म्हणून सर मुद्दम घेवन येयल्लो सरा कडेन. PW लेबर सप्लाय सोसायटीचे पयर आझाद मैदानाचेर तेंच्यांनी एक दिसाचें आंदोलन केलें. तेंच्यांनी 1 म्हयन्याचो अल्टिमेटम दिलो तुमकां कितें लेटर केलां म्हणून सांगलां. कितें केलां तेंचें? हांव तांच्या लिडरा कडेन कितें उलोवपाचें तें उलयलां. जातलें तेंचें? हांव कितें उलोवपाचें तें उलयलां.
हांव प्रेशराचेर हे जावपी मनीस न्ही, म्हाका प्रेशराचेर कोण बो करपाक शकना. तरी आसतना तो अजय प्रभुकांकार हो तो बरो आमी ताका फोन करून हांवें कितें सांगपाचें तें सांगलां, तो समजलो. तो म्हणपालो आपूण एक दीस येता, बसून उलय, नो प्रॉब्लम. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.